that you know and you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitation never helps. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. One smile, one kiss, two lonely hearts is all that I need now, baby. You're on my mind every night, every day. Good vibrations getting loud. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me that's enough. Bring her flowers on a weekday, run her paths to let her know, just to let her know she means the world to me. Make her dinner when she's home late, pull her close when she's getting cold, just to let her know she means the world to me. Tell me, how did I ever get so lucky that she wasn't with somebody, so I could have her for my own, my own, my own. Thinking, how could anyone pass the feeling of the sound of her footsteps leaving, walking all alone, alone, alone. Bagayan ko sa Che Kurweni waram kam ci dewam chances menantle bapa Che pita jani paitat machinawi amen. Sebenarnya caprian mari ek bari kabaradle. Naman mari ek pen marle sem tuje sangata sram bitar to sudem once they fault ya kuch changes so. Able sem chisakan. Naman mari ek pen marle sem tuje sangata sram bitar to sudem once they fault ya kuch changes so. आणि देवासो पुतमिनी सलो नमान मरे कुपेन वरले सम तुझे संगत आश्रय बितर तो सुदेव वंस देव फॉल्ट या कुछ चेंजेस बगेन ते देवाचे माया मपसत उन्नतिकार माग्या ये समय बडव्यान बरी कबार दिल्यावर वे तुझ्या पुतान क्रिस्तान मुशा पॉन घेतल्या मी जण झाल्या तुझ्या कष्टाने कुसावरी जीवनपणाच्या आनंदा कामी पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्कनाने वत मगता त्याच क्रिस्तमच्या समय मरी पाहता आमेन महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्रत्म्या महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्रत्म्या महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्रत्म्या दगल्या बुरी आमच्या रखण्या सगळीची दैन मका दिलाय तर बेन म्हणजे मौत सोडाय मका राग सांभाळ सलाय आमेन ससना सो शेव दितंका ये समय आणि नंतर बका संचेर पंगोन देत समाधानांत दिवशी घेऊन देत आमेन आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगत आश्रय भितर तू सुदैव वंस देव फॉल्ट हे कुछ चेंजेस महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्रत्म्या मोगाळा जेसू आज क्लिंटन आणि जेनेविया लग्ना बसांत एकवटोंक तयार जाल्यान तसता तांचे तुजी दाराळ आशिर्वादां घाल ताणें काडिल्ल्या मॅटांचेर तुजी आशिर्वादां भर आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगत आश्रय भितर तू सुदैव वंस देव फॉल्ट हे कुछ चेंजेस महिमा बाप्पा कानी पुता कानी पवित्रत्म्या एक आमचे बाप्पा एक नमान मरिये बेटे या
सर घरच्या आलमा पसत आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरले सम तुझे संगता स्त्रियां भितर सुदेव आणि सुदेव फळ तुझ्या खुशीचें दिसो महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोकच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय ससन सुका पावच्या तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना मोगाळ पुत्राळ सोबे ओंकार मोरया शिवराती आमकां There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon
Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, thing is so. So call me out, baby. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I'm feeling alright. Now I got you when I want more. You're one of a kind. Nobody's breaking your spirit. You're looking so fine. Nobody's breaking your. एकम जपा एक नमामरे एकम बापा या गरन मलगण्या मैं बस मागे आमच्या पासून जात तुझे नाव बघी जाऊ तुझे राजम काय हो तुझी कुशी सरकार जात असे संसार नमामरे एक रुपये भरले मी तुझे संगत आश्रम द्या तू सदैव आणि सदैव फोड तुझ्या कुशीचे महिमा बापानी बताना भविष्य ससना सोविशो सर्वेश्वरा देवा आज आमचे जिनविया क्लिंटन संगी लग्न बेसन एक फोटो या घरात बाहेर सत्ताना तिचेर तुझी भरपूर आशीर्वाद आहोत एक कोटी जाऊन बाहेर वेसून आमचे बहीण जिने संगाती संगी परत या घरात प्रवेश घेत असताना सुफळ जगना जीवित बांधो गरजाची कृपा तांकांदी त्या मुखान आदर्श ख्रिस्ती कुटांब बांधो तुझो आधार दी म्हणून मागताव आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव भवी जाव तुझे राज आमकां येव तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारान जाव मरी एक रुपयान भरले मी तुझे संगता आश्रम त्या तू सुदेव असते फळ तुझ्या कुशीचे पाणी विधान पवित्र Somyagdin vasuyanto boro Somyagdin vasuyanto boro Somyagdin vasuyanto boro Moga parimita sokoro Din vasolo somyag servai kari Wakantolo maima sansagari Rasnato sargani ya samsari Rayama sarvanso sadakari Somyagdin vasuyanto boro Somyagdin vasuyanto boro Somyagdin vasuyanto boro Moga parimita sokoro Moga sowe Moga shirwani wamka Moga sebini Moga kusujega benar Moga wamka sande Moga. 「
be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. Said goodbye. He was just a hired hand, working on the dreams he planned to try. The days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy. Lying here with you so close to me, it's hard to fight these feelings when it feels so hard to breathe. I'm caught up in this moment, I'm caught up in your smile. I've never opened up to anyone, so hard to hold back when I'm holding you in my arms. But we don't need to rush this, let's just take it slow. Just a kiss on your lips in the moonlight, just a touch of the fire burning so bright. No, I don't wanna mess this thing up, no, I don't wanna push too far. Just a shine in the dark that you just Hey, be the one looks so beautiful. I know that if we give this a little time, it'll only bring us closer to the love we wanna find. It's never felt so real, No, it's never felt so right. Just a kiss on your lips in the moonlight, just a touch of the fire burning so bright. No, I don't wanna mess this thing up, I don't wanna push too far. क्लिंटन जेन्युया वडिलांची आशीर्वादांगा ही दुकानकडून म्हणल्या बरी संतोषान नेकवंटी आज या इगर्जीच्या महाद्वाराकडे रावल्यात. आज तुमच्या गिणीयोचे भरपूर दीस तबाद दीस जावन तयार करता मेळिल्ल्यात
आणि आज हें बाग तुमकां फावो जाला. देवाक आमी अर्गां दिता ह्या खातीर. तुमच्या मुखांत एक नवें जोडें आमच्या पवित्र सभेक लाभता आसतना सगळी पवित्र सभा आज आमकां एक संतोश पावता. ते निर्भयची पवित्र सभा आज संतोष पावता ह्या बागे दिसा. आनी तुमच्या बागे लग्नाक हांगासर आसल्या सर पांचवासांच्या नांवान पेरदेरांच्या नांवान तुमकां आनी समेस्तांक हांव ह्या देव चंपला भितर स्वागत करता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या आसमी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या न्हू आज ह्या सुबीत दिसा आमी सकट ह्या नव्या जोड्या खातीर मागोवंक हांगा आयले. हांव देव तांचेर आशिर्वाद घालून दी आनी तांच्या चिंतनांनी शब्दांनी आनी कार्यांनी तांणी मोग दाखयतना एकामेकाक आनी बाकी तांच्या सांगाता आशिल्ल्या कुटुंबाघरांक सांगात्यांक आनी सर्वांक जेजू ताचे बसवणे प्रमाणे तो हजर जावन दी. आनी तांणी आज करच्या त्या बसवणेचेर ताचे आशिर्वाद घालतना तो ती आपलो मोग व्यक्त करतना तांच्या संगता सदांच आसून दी. आनी ह्या मिसांत मागण्यांत बऱ्या तरेन वांटो घेवच्या खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया आनी म्हणया हांव पातकी देवाक सोर पदवीदार देव आमची काकूळट करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Krista
प्रार्थूया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाकुळ रचतना दादल्या आणि बायलांमध्ये एकवट असो म्हूण तुवें तुजी खुशी दाखयली. वो आमचो भाव आनी भयण आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटोंक हांगा आयल्यात. तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचे जिवीत भरून त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिया. सांग पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचा. भावा भयणीनो, देवान आमचे वयर दाखयलेले वडकाकुळतीचो उगडासकाण हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां. ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिसय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवीं जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं, तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. तुमचो मोग निश्कपटी जाय. वायट कांटाळून बऱ्याक लाभदले तुमी जाया. एकामेकाक क्रिस्ती बावडा भाशेन माईपासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया. कळनातलेले मिनतेन आनी आत्म्याचे उमदेन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या बरवशान संतोष पावा. कश्ट आनवारामध्ये सोंसणीक जाया. मागण्यान थीर रावा. गरजेंत असलेल्या तुमच्या बावडांक कुमो करा. आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा. तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वाद मागा. आशिर्वाद म्हळें हांवें शिरापणे. संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा. रडतल्या सांगाता रडा. सक्तांत एकच रितीन चला. तुमी गरवी जावचे न्हय. साद्या बावंडा सांगाता एक मनान जियेया. आपुणूच बुद्धवंत म्हूण लेखी नाकात. खंयच्याच मनशाक वायटाक वायट पाटीन दिनाकात. बागार लोकांचे नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा. साथ दी जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेजता लागीं समाधानान जियेया. देवाचें उतर हें Sporaci, aczna suntusan parda, to munis vagi. Serve sporak bion, saltato, tasajna te ulas popta, to munis vagi. Tasi santak sausara. But once I do
पोराची आचल्यासून तो सांभाळता तो मनीस भागी ताचे घर धन बिरव्यांनी भरतले ताचे नीतिवंतपण ससनाक सुफळ जातले आपण मुनी संकरान एकूच वाड कुसो तो मोवा दयाळानी सुगुणी सर्वेच पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी बरो मनीस ते दाखोवन उसने दिता तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता नीतिवंत मनीस केदीन चलचो ना ताचो उगडास उरता सदांकाळ वायट खबर येताना ताका भेविरान दिसना सर्वेच पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी द्रढ मनान सर्वेच पोराचेर तो बोर बसता वय ताच्या दुस्मनांक मेळटली ती शिक्षा आपल्याच दोळ्यांनी देखतलो म्हणलो बरवसो ताका आसा देखून ताचे मन तीर असलेल्यान कित्याकच तो भियेना सर्वेच पोराची आज्ञा संतोषान पाळता तो मनीस भागी Alleluia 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 Murtaso Sedans palso Sasnik jibidiuso Sergi devi sarvam patonso Mukto svadik somyaso Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुझे सवय आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तोवळू थोडे फारिसेव जेजू सरशी येवन ताका परकुंचाय राजान अशें सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपल्या बायलेक सोडयत गी जेजून तांकां जाप दिली आरंबरस रसनारान तांकां दादलो आनी बायल कर्ण रचली अशें म्हणलें तुमी वाचला न्हय आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एकच जीव जातली ह्या फुडां ती दोगांनय बगार एकच त्या पासत देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावन
देवाचे उतर हे जेजू क्रिस्तातय मोगाळ क्लिंटन आनी जेनेविया, आज तुमच्या जिवितांत उदेल्लो बंगराळो अपुरबायसो दीस. जायत्या तेंपातावन तुमी आशेवन रावुल्लो, तयार केल्लो आत्मीक रितीन आनी लौकीक संगतीन तो दीस आज तुमी संभ्रमतात. हाच्या सांगाता तुमची आवय बापूय कुटुंबाची तांणी ह्या दिसाक जायती तयारी केल्या, राखून रावल्यान तुमच्या दोगांचें काजार जायचें म्हणून कितल्या दिसांची तयारी मेहनत कितल्या जाणां कडेन सांगलां आसतलें. हें सक्कड आज एका शिकाराक एका हंताक पावता. आनी आज सकाळां सैरी देरी सकाळां बरी न्हेसोन आयल्यान सगळीं दिसतात. भायर बरें अरेंज केलां, संभ्रम गर्द जेवणी आसतलें म्हण चिंता मागीर सकड आसा. आनी हाच्या पयलें हांगासर तुमच्या रस्पेराचे मीस आनी रस्पेर पयल्या सुवातेर तुमी दोगांनी उडास दवरी जाय. देवान कुशी वेल्या शिवाय मनशान करचें सगळें व्यर्थ. किर्तन 127 आमकां अंबू आपू बँड सांगता. देखून आज क्लिंटन आनी जेनेविया तुमी हांगासर सांगाता येवचें तें देवाचें येवजन. पर कोणें एका रस्पेराक सवाल विचारलें न्हवऱ्या कडेन, तुमकां सैरी केलें म्हणून कोणें म्हणून बायेन म्हणालो. ताका पाद्र म्हणालो बायेन सैरी केल्ली न्ही, देवान सैरी केल्ली. देवान तुमकां सांगाता हाडलां. बाय खंय मध्यवर्ती जावंक पुरो, पूण देवाचें निर्मणें तुमी हांगासर सांगाता येसय, लग्न जायचंय, कुटाम बांदिचंय. देखून हें पयलें उडासान दवरचें. देवान तें आसा केलां, देवान खुशी वेल्या, देखून तुमी हांगासर आयल्यात. सकाळां काजार जायनात. काजार जाल्लीं सकाळां सांगाता रावनात. काजार जायनातलीं आतां सांगाता रावतात. ती आतांच्या संवसाराची स्टायल. पूण तुमी काजार जावन साक्रामेंत जावन तुमी सांगाता रावूंक, सांगाता जियोंक, पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तुमी तुमच्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करून तयार आसात. एकामेका समोर करतात म्हणून थोड्याच घडयांनी तुमी भास दिल्यात. देखून तुमी चिंतून नियाळ करून एक मेळ तुमी घेतला. दैरादीक मेळ देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. तुमच्या जिविताची विंसवण तुमी केल्या. ती विंसवण सारकी सूख तें तजवीज करून पळोवंक आनीक वेळ ना. येदोळ जायतो वेळ आसुल्लो. सारकी विंसवणगी सूख विंसवणगी खंय पावता म्हणून ती सारकी जावं दी, सूख जावं दी. पूण ती विंसवण आज देव आशिर्वादीत करता आनी म्हणटा ह्या जाग हांगासर जे देवान जोडी केलां मनशान मोडिनाये म्हणून. देखून जायत्यो संगती ह्या लग्ना उपरांत तुमकां बऱ्यो दिसच्यो नात. पूण बऱ्यो दिसना जाल्यार जायते गूण तुमकां बरे दिसचे नात. तुमची साल चमकन तुमी चिंतले बरी ती आसची ना. पूण कितेंय आसूं दी हें सक्कड सोंसून व्हरचें, सुदारसून व्हरचें, मलगड्याची देख घेवन बरें कुटाम रुपीत करचें ही तुमची जबाबदारी. 1000 लग्न आनी कुटुंबा जिवीत यशस्वी जाय पंथाक पावय जाय जाल्यार कितें सक्कड गरज आसा. गुगल सर्च केल्यार जायतीं नियमां तुमकां मेळटात. तुमी हाच्या पयलें जायतीं काजारां तुमी एटेंड जालें जाल्यार पाद्राबाणी जायत्यो शर्माव सांगल्यात. सुत्रां, नियमां, काजाराची मेजां आनी कितलीं पुरा सुमार सांगल्यात. तीं मस्त सुत्रां सांगल्यार तीं उडास उरनात. कळ्ळीं सुत्रां घे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार जायत्यो संगती मतींत घुसतात. देखून काजारी संगती जिवितांत आयच्या वाचपाक सुवार्थेक आनी पवित्र पुस्तकाक संमत जाली. तिनूच विशय मटव्यान तुमच्या मुखार दवरता. पयल्या सुवातेर तुमच्या काजारांत आसा जंय विश्वासपण. हें काजारी जिवितांत पयलें विश्वासीपण. कित्याक काजारां तुडतात, काजारां पयस वेतात, कित्याक म्हळ्यार विश्वासीपण ना. दुबाव उक्या दाळा उब जाता, त्या दाळा तें काजार उरना. सक्कड मनीस परफेक्ट आसात म्हणून न्हय. परफेक्ट व्हंकल, परफेक्ट न्हवरो खंय मेळटा.
सैमान्यान कोण सांगल्यार तो करून दिता सुबीत चडूं जायचें म्हळ्यार केरळा गेल्यार व्हडलीं शॉपां आसात बरीं ही करून सुबीत घेतात पण मनशां सैमाची परफेक्ट म्हणली कोणीय ना हर एकल्या थंय अस्कतकाय आसा उणेपण आसा कित्याक तुमी दोगां दोन कुटुंबांतावन आयिल्लीं तुमच्या कुटुंबाचें बॅकग्रावंड आसा पातळ आसा व्हड जाल्ली रीत आसा तुमकां फॉर्म केल्लें तयार केल्ली रीत आसा ती वेगवेगळी आसा तुमची म्हणल्यार टेम्परामेंट आसा तरपणी राग येता बेजार जाता वेगळी खालुबली जातात असल्या मनशाची खालेती आसा देखून असल्या खालेतींतल्यान आयिल्लीं तुमी दोगां सांगाता जिवचें एक व्हड अजाप एक चॅलेंज पंतवान देखून तुमी एकामेकाक विश्वासी जावन जिवंक आसा हें खाजारी जिवितांतल्या मात न्हय हेरांकी आमी खंयसर वावर करता काम करता दफ्तरान हेरे कडेन त्या दाळा आमी विश्वासी जाता त्या दाळा आमचें काम बरें जाता आमचे वयर आसलीं आमच्या हुद्द्या वयर आसलीं आमची वडिलां ती आमचेर मेसवतात आमच्या सकयल आसलीं ती आमची देख पळयतात कितें आमी करता म्हणून आमची देख पळोवन तीं विश्वासी जातात देखून तुमच्या आवय बापायक तुमी पळया तुमच्या आवय बापाय कितल्या कश्टांनी आसल्यार ती एकामेकाक विश्वासी रावल्यान अखेर पर्यंत जायत्या कश्टांनी तुमकां व्हड केलां हांव तें जाणा तरी ती विश्वासी रावल्यान त्याच प्रमाणे तुमच्याय जिवितांत तुमच्या आवय बापायची देख घेवन आनी पवित्र पुस्तकाचीं उतरां नियाळन तुमी विश्वासी रावूंक जाय आयचें वासाप सा पावलो रोमाकारांक बरयल्लें तें ह्या सुविशां सांगता तुमी एकामेकाक विश्वासी जावन चला एकामेका मोगान जियेया एकामेका थंय तुमी समाधान सोदा दादोसकाय तुमी बोगा हें वासाप आज सांगलें तुमची साल ती क्रिस्ताच्या साली सारकी जावं म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत विश्वासीपण सगळें केदाळा तुमच्या जिवितांत दुबाव येता त्या दाळा फूट येता झगडें जातलें तवळ तवळ तुमची आलोचना विंगड जातली तुमचो वाद विवाद आसतलो पूण हें सक्कड दीस संपतना अखेर जाय आनी न्हिदोंक वेतना दुसऱ्या दिसा उजवाडतना तुमचें चिंतापूळ तुमची साल संपकन ती एक आसूंक जाय दुसरें तुमचें थंय आसूंक जाय मोग हें पवित्र पुस्तकांतलें वासाप आमी सा पावलो कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां बोवा परब्यान कळटा सा पावलो मोगा विशयांत मस्त फावटी उलयता तो मोगाचो दूत म्हूण आमी म्हणयत मोगा विशयांत म्हणटाना तो म्हणटा मोग विश्वासी दयाळ मोग सगळें सोंसून व्हरता मोग सगळें सांबाळटा मोग राग करिना मोसर करिना मोग सगळें सोंसून व्हरता आनी आमी हर एकल्यांनी मोगाच्या हातान जावंक तो उलो दिता देखून तुमच्या जिवितांत ह्या काजारी जिविताचें फावंडेशन कितें मोग आमच्या चलत्या जिवितांत आमकां कळीत आसा मोग नातल्यार कितें जाता गे म्हणून मोग नातल्यार आमी दुदांत फातर सोदचें म्हणटा आनी मोग आसल्यार कितें वायट आसल्यार आमी सोंसून व्हरता जर आमकां मनशा लागीं मोग ना जाल्यार तांची एक सूख एक अवगूण वेगळी दिसता आनी हें काजारी जिवितांतय तशेंच केदाळा मोग ना दादल्याच्या आनी स्त्रियेचें एक अस्कतकाय उणेपण तें पयिल्लें दिसता जर मोग आसा काळजांत मोग आसा जाल्यार मोग सगळें सोंसून व्हरता थंय दुबावाक अवकाश ना रागाक अवकाश ना मोसराक अवकाश ना कित्याक मोग सगळें सोंसून व्हरता देखून तुमच्या जिवितांत तो मोग आयचो मोग आनी उपरांत तो सदांच आसूं दी तिसरें तुमच्या जिविताचें समर्पण तुमी आज कित्याक आयल्या इगर्जेक तुमचें समर्पण करूंक सोमया मुखार आमी येवचें म्हळ्यार आमचें समर्पण आमी करचें आनी हो सक्रामेंत हर एका सक्रामेंतांत आमी आमकांच सोमयाक समर्पण दिता जावं आमकां हांगासर पवित्र स्नान दिल्लें सोमयाक समर्पण दिलें आनी आज लग्न बेसान तुमी दोगांय तुमी एकामेकाक समर्पण दितात आनी तुमचें समर्पण त्याच सोमया मुखार आनी पवित्र सभेच्या परजे मुखार तुमी करतात आयच्या सुवार्थ्यांतलीं उतरां जायते फावटी आमी आयकल्यात खंयच्याय कारणा खातीर एका दादल्यान स्त्रीयेक सोडयेतवे फारिजेवांनी विचारलें सवाल पूण जेजू कितें म्हणटा खंयच्याय कारणा खातीर सोडूंक जायना म्हणटा जें देवान जोडी केलां तें मनशान मोडिनाये कित्याक आज तुमकां सांगता हाडलें देवान तुमकां आशिर्वादीत करचें देवान मनशा सक्तेन हो आशिर्वाद हें सांगातपण विंगड करूंक जायना देखून तुमचें समर्पण आज हांगासर करता आसतना थोड्याच घडयांनी तुमी म्हणटल्यात हांव तुका नांव सांगून म्हणटल्यात तुजो हांव सगळ्या मनान मोग करतलो मोग करतली
विश्वासी रावतली आनी अखेर पर्यंत पिडे शिडेंत आनी कश्टांत दुखांत सांगाता रावतली. ही केवल उतरां वाचून सांगची न्हय, बगार ती काळजांत जगोवन दवरूंक आसात. कश्टाच्या वेळार ती उडासां काडूंक आसात. खंयच्याय घडये खंयच्याय कश्टा वेळार पिडे शिडे वेळार ही उतरां उडासां घेजय आनी तुमी एकामेकाची सेवा करूंक मुखार सरजय. तर मगाच्या क्लिंटन आनी जेनेविया तुमच्या लग्ना जिवितांत आमी हांगासर आसले सकळ ह्या आसाक धर्म भयणी आनी तशेंच तुमच्या कुटुंबाची सर्व बरें मागता. देव तुमकां रसुल्लो आनी आज तुमकां हांगासर सांगात हाडुल्लो तुमच्या जिवितांत तुमकां आशिर्वाद दिवं. तुमकां जेजू ह्या सयोकरिस्तांत तुमचें लग्ना जिवीत अखेर पर्यंत सांबाळूंक कृपा दिवं. नाजारेताचें भगवंत कुटाम जेजू मरी आनी जुजेचें तुमकां सदांच आपल्या गोपांत सांबाळून दवरूं आनी तांची मजत विशेश रितीन तुमच्या लग्नाच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना तुमकां वेगळासार बेजाराई सूख समजून येता आसतना तेन्ना ताचें कुटाम तुमकां आदर्श जावं सांगाता रावूंक भगवंत जावं पवित्रपणी तुमच्या लग्ना जिवीत तुमी मुंदरसून व्हरूंक तुमकां सकड हांगसर आसल्या सगळ्यांच्या नांवान आमी बरें मागता आनी देवाचीं आशिर्वादां तुमचेर प्रत्येक रितीन देवूं दी म्हणून आमी मागता. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मानतीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारांत तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां, क्लिंटन आनी जेनेविया कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय आमी वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक कोर जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारा. हांव क्लिंटन तुका जेनेविया म्हजी पोतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव जेनेविया तुका क्लिंटन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवंक जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. जेनेविया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. क्लिंटन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Domini mane tine
मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एके खरीप भशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या क्लिंटन आनी जेनेविया ह्या आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी वचूं म्हूण सर्वेस्पराक आमची प्रार्थना उबारुया. आमच्या बाप साहेबाक, बिस्प साहेबाक आनी आख्या संवसारार शिंपडलेले क्रिस्तांव भुरजेक दिसान दीस अदीक मोगान आनी भगवंतपणान वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नान एकठांय जाल्लेल्या क्लिंटन आनी जेनेविया हांचेर काना नगरांत लग्नाचें परब पवित्र केलेल्यान आशिर्वादीत घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटून आसलेल्यो गांठीन तो बांदू म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. तांच्या भुरग्यां उदेशी तांचेर आशिर्वाद पडो म्हूण आनी आपल्या भुरग्यां बाळांचो मोग करतली तोच मोग तांकां 100 पाटी मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ताची सवस्काय सदांकाल तांच्या काळजांनी आनी तांच्या कुटुंबांत बरो म्हणून देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे सगळे क्रिस्ती कुटुंब भावार्थाची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्याचो मोग करतले परतीचेर देख जावं म्हणून देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे आयक. ससनाच्या आनी सौर पदेदारा देवा, इन तुजी भुरगीं क्लिंटन आनी जेनेविया तुज्या आदारार पत्योवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचेर तुजे दयाल दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक सर्गार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. तुझे समोर बापा तुझ्या पायांतळा ओपून दिवच्या आमकां सुगा या पवित्र बलिदाना बापा घेवून म्हज्या भाव भयणीनो, आमचे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर बलिदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात.
प्रार्थुया. भो मोगाळ बापा, तुवेंच लग्न बेसाक ठरायलेली आज्ञा मानून घेऊन आमच्या भावा आणि बहिणी पसत जेजूच्या मीत मेर नसल्या मोगाचे बलिदान आम्ही तुका समर्पित आहोत. आपल्या लग्न बेसान तुझे कुशेक मोगान फाळो देऊन या पतीनी या बलिदाना उर्वी गठाय दी म्हणून आम्ही मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधरा आणि ससनाच्या देवा, सोर काळी आणि सोर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वसूंक फावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाचे करून लग्नाचे तुटणातले गांठीण तूं एकठांयताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे जाणवायेची मांडावळ तुजी, कितली पवित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मा आयिल्लीं भुरगीं बरवेशाचे सुंदर फुलां आमची पृथ्वीची नया जल्मान पवित्र जावन ती जातात तुज्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूच्या पतीन माळलेली प्रीतवेर जेजूचो परमळ सिमटायलेली दणदणमीत शिवंती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्रेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचे रगात पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सगूट परगटुया.
तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पधरता तुझ्या एका सौम्या जेसू आम्ही खात्रीता बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वस्परा आख्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मोकामोळ पळोवंक फावो कर आम समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कारमरिये देवाचे माये सांगाती आनी तिजो पती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक सोडंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणया आमचे बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो त्रास आज जाणटेली आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुशिदां तशें आमचे पापां वोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका वायटांतल्यान आमकां राखय मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्त सवे या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपल्या साकरणीक आपले कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधांत एकठायल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मोनाची कर म्हूण सरस्परा आमच्या बापा लागीं मागया देवा कांयच नासल्यांतलें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय सगळे सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडतस मनशाक तुज्या सारकेचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगतीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशें ती दोगां न्हय बगार एक कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय सर्वस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन वो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे कास्तीन वा बुडतेच्या फर्मनान तुवें काडून उडोवंक नाय तर आतां हे तुजे साकरणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवन ती अत्रेकता मोगाची
आनी शांतीचें जावंतचें काळीज आनी पवित्र पुस्तकां वाकणटा त्या अस्त्र्यांची देख घेवन ती सदां चलूं. तिचो पोती तिचेर विस्वास दवरूं. तिका तो आपली समसारकी संगतीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं भावार्थान तीर रावूं. तुज्या आज्ञान सदां पाळो दिव आनी एकामेकाच्या संगतींत विस्वासी रावो. शुभ वार्तेच्या बोळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिव. जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापूच्या सेगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावो आनी शेकी आशिल्ले उतार प्रायर पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मपुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संसाराचे वाकाडतेले आमची काकूत देवाची शिळी संसाराचे पळया देवाची शेळी पळया संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान तें सुभागी.
वाशी मोन मुझे उदका तुझो बावडून भरला मोडा आनंदा गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजां सर्गीं दळबार सांडूंक संवसरा कायलोय देखून तुका सोमिया खुर्सार मोरोन आमची सोडवून केली देखून करगां तुका सोमिया गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजां तीन वाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला मोडा आनंदा गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजां तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय तुका तुका सोमिया काळजां तुझ्या तुझे विडार केलाय तुका तुका सोमिया गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजां तीन वाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून भरला मोडा आनंदा गांधिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजां प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जनवान आणि मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय क्लिंटन आनी जेनेविया आमच्या भाऊ बहिणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वसून हे मागणें तुका विश्वासान करता हांव हे बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बोळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांनी एकठांयलाय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवनान दोशी केलाय तांकां एका मोनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवे क्लिंटन आणि जिनेविया ह्या देव मंदिरांत एकामेका स्वाद धरून हांगासर लग्नाच्या साक्रमेंतांत एकवटल्यांत हांगासर हजर असल्या सर्व याजकांच्या आनी तुमच्या सर सैरादेरांच्या आनी म्हज्या नांवान तांकां एक बागी संतोशाचें समाधानाचें लग्न जिवीत मागता एक संभ्रम जायत येयलो आनी एक संभ्रम थंयसर आसा आनी उपरांत तुमच्या जिणेचो संभ्रम देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमची मागणी लांब जे सांगाता जेनेविया तुका स्वागत आमच्या पिरगेजेक ह्या पिरगेजेक सून कुटुंबाची सून जावन तूं येताय बरेंकन गायन केलें तुमी दोगा जाणांनी अभिनंदन आमच्या गायन पंगडांत जण उणे आसात आमकां आनीक जण जाय आनी काजाराची जोडी आसल्यार आमकां आनीक भारी बरें तुमचे देख घेवन हांगा आसली जोडी पूण इल्ली उर्बा घेवन आमच्या क्वायरान जॉयन जावन दीत म्हणून हांव मागतां आज मिसाचें बलिदान भेटयलां मानादीक बाप मौरेश डिसोजा उत्तर भारतांत थंय दार्जिलिंग तेणे आसात न्हवऱ्याचे कुटुंबाचे सैरे तांचो उपकार बावडता आसतना आज मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रसंग दिला मनादीक बाप मॅक्सिम रोजारियो तांचोय तुमच्या नांवान म्हज्या नांवान हांव उपकार बावडतां सांगातास जेनेवियाचो विगार आसा हांगासर आयला फादर रोडी तांचो उपकार बावडता आसतना सेरे याजक आसात फादर रोहन डिसोजा आसा कापुजीन आमचोच फादर हांगाच्या गांवचो फादर रॉबर्ट डिसोजा आसा आनी फादर रोनी तुमचे रेस्पेर केल्लो ह्या फिरगेची सादलो विगार आतां पेजार फिरगेचो विगार आनी फादर जीवन आसा थंयसर
तांचो तुमच्या नांवान होकले न्हवऱ्याच्या आनी कुटुंबाच्या नांवान तांचो उपकार बाबा उरता आज मधूर जावन आमचें क्वायर केलां आमच्या गायन पंगडान तांचो हांव उपकार बावडता आसतना ह्या मिसाक आदार दिल्या धर्म भयणीचो आमच्या कॉवेंताच्या आनी सोमेज तांचो तुमचो हांव ह्या संदर्भार ह्या दोनी ह्या जोड्याच्या कुटुंबाच्या नांवान तुमचो सोमेज तांचो उपकार बावडता आतां आशिर्वादा खातीर व्हंकल्या न्हवऱ्यांनी दिमी घालची उरल्यांनी उबे रावचे आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजू शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरान सदां आसूं तुमची भुरगींपणां जावं तुमचो संतोश तुमच्या इश्टांची मेळोन तुमकां बुजोवन आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवन दुर्बळांक आनी खंती तुकून सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्यांनी सर्गार तुमकां इनाम मेळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा सुमेस्तांचेर सौर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे विश्वासी सुम्या आमी रागाम सुभान शेवट पर्यंत लालीव नाका भुरगीं तुजी विश्वास पोलाद भर वाडो मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुरपेज मोगान आमकां भर वाडो कुरपेज जियेव समर्पण धैर्यान आमकां भर विश्वास पोलाद भर वाडो मोगाची जर घरांत आमच्या सुम्या वाडो कुरपेज मोगान आमकां भर वाडो कुरपेज जियेव समर्पण धैर्यान आमकां मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दीव आमकां भगवंत सारोकी भगवंत कुर्सीचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामे I was a boat stuck in a bottle that never got the chance to touch the sea. Just forgot on the shelf, no wind in the sails, going nowhere with no one but me. I was 1 in 100 billion, a burnout star in a galaxy. Just lost in the sky, wondering why everyone else shines out for me. But I came to life when I first kissed you. The best me has his arms around you. Can make me better than I was before. Thank God I'm yours. I was a worn out set of shoes, wandering the city streets. Another face in the crowd, head looking down, lost in the sound of a lonely melody. And empty pockets and a roulette, always landing on a lost bet. And just live for the spin, and hope for the win, go all in just to lose again. But I came to life when I first kissed you.